Avail IIFL core loan and win free foreign trip. And also win many attractive prizes. Terms and conditions apply. We want justice! We want justice! ऑल गोवा युनायटेड बालरथाचे आमचे युनियनाचे आमचे सगळे मेंबर आज आम्ही हांगा आझाद मैदानाचेर आयिल्ले आसा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की हो जो बालरथाचो इश्यू आसा खूब जुनो विशय. 2016 आमचेर अन्याय जाता म्हणून आमी स्ट्रायकाचेर ह्या आझाद मैदानाचेर आयिल्ले. तेन्ना मागीर तेजेर एक सोल्युशन म्हणून हे जे बालरथ आसा ही जी स्कीम 2010 जी सुरू जाल्ली आनी हांकां जो पगार आसा तो तुटपुंज पगाराचेर हे बाबडे भुरगे आमचे गोंयचे काम करता प्रत्येक गोंयच्या स्कुलान. तर त्या भुरग्यांक पगारूय धड मेळप ना. बाकीच्यो तेंच्यो ड्युटी आसा त्यो तेंकां सारक्यो दिवप दिल्ल्यो गेल्ल्यो नासल्यो. त्या कारणान आमी स्ट्रायकार वचून खंय तरी आमी 2016 हेंच्या पगारा भितर ड्रायव्हरांचे 1000 वाड जालो आनी जे अटेंडंट आसा तांच्या पगारान 500 रुपया वाड जालो. आतां ह्या घडयेक अटेंडंट आसा तांकां 5500 पगार मेळटा आनी ड्रायव्हर आसा तांकां 11000 पगार मेळटा. खरें म्हणल्यार सांगूंक खूब दूख दिसता. 2016 ते आज 2022 आसा हेच्या मदीं आमी डायरेक्टर्स हांच्या कडेन आमी फॉलोअप करून करून ह्या विशयाक आमी सदां उठोन आमी हे आमचो स्ट्रगल हो चालू आसा. ह्या भुरग्यांक जे 10 महिन्याची सॅलरी आसा 10 महिन्याची तेंची सर्वीस आसा ती कंटिन्यू 1 वर्स म्हणजे 2 महिने तेंकां एक्सक्लूड केले वता आनी परत तेंचो कॉन्ट्रॅक्ट रिन्यू करून परत तेंकां कामार घेतले वता हे खंय तरी मॅनेजमेंट तेंकां हॅरेस करता म्हणून आमी ही कंटिन्यू तेंची सर्वीस जावची असो म्हणून आमचो एक डिमांड आसलो. आनी दुसरें म्हणजे तेंची सॅलरी आसा ती तेंच्या अकाउंटाक येवची हे प्रायोरिटीन बाबड दोन तरी विशय तेंचे सॉल्व जावचे असो म्हणून आमचो डिमांड आशिल्लो. तो सीएमान तो विशय घेवन असेंब्ली भितर तेणी डिक्लेर केले की 12 महिन्याचे ते भुरग्यांक हे बालरथाचो इश्यू आसा तो 12 महिन्याची तेंकां सॅलरी जावं 12 महिन्याची सर्वीस तेंची कंटिन्यू जातली आनी तेंकां सॅलरी आसा ती तेंच्या अकाउंटाचेर येतली हे तेणी मान्य करून सुद्दां आज परत वर्सभर गेले तरी तेंची सॅलरी 12 महिन्याचो तेंचो कॉन्ट्रॅक्ट जावंक ना ना म्हटल्यार सॅलरी तेंच्या अकाउंटाक तेंकां मेळना. आनी हेचो परिणाम म्हणून ह्या आतां नवें जेन्ना वर्स सुरू जाता आज कितलेशाच स्कुलांतले आमचे ड्रायव्हर आनी अटेंडंट हांकां मॅनेजमेंट कसली ना कसली तेंच्या पर्सनल ग्रजिसाक लागून ह्या ड्रायव्हर 8-8 वर्सां 10-10 वर्सां सर्वीस केल्ले आमचे ड्रायव्हर आनी अटेंडंट तेंकां काडून उडयता स्वताची कितें तरी तेंच्या कडेन दुश्मनताय करता. आमी आज अशे कितलेशेच आमचे ड्रायव्हर आनी अटेंडंट बेकार जाल्ले आसा हे आमी डायरेक्टराक सांगले. कितलेशेच म्हयन्याची पेंडींग सॅलरी तेंची 6 महिन्याची 1-1 वर्साची सुद्दां 1-1 ड्रायव्हराची सॅलरी पेंडींग उरता आनी तो ड्रायव्हर जर ती सॅलरी विचारपाक जर मॅनेजमेंटा कडेन गेलो जावं प्रिंसिपला कडेन गेलो जाल्यार तेका सांगता तुका जाय जाल्यार नोकरेक राव नाल्यार तूं चल आनी तूं सुबेद उलयता हे कारण दिवन तेंकां नोकरे वयल्यान काडले वता. म्हाका दिसता हे सगळे गोंयचे आमचे गरीब ड्रायव्हर 11000 आनी 5500 म्हणटा आनी वयल्यान सरकार कितें म्हणटा तेंची सर्वीस आसा ती कसली पार्ट टायम. आतां म्हाका समजना ही पार्ट टायम सर्वीस कशी. हे जे ड्रायव्हर आसा सकाळीं भुरग्यांक घेवन ते स्कुलान येयल्या नंतर थोडी स्कुलां अशीं आसा की ते ड्रायव्हर आनी अटेंडंट कंपलसरी तुमी बसोन रावपाचे कॅम्पसा भायर वचूंक तुमकां मेळपाचें ना हे तेंचेर कंपल्शन आसा. बरें भायर सुद्दां गेले जाल्यार दुसऱ्या जॉबाक ते वचूंक शकता परत तेंकां देड जावं 1 जावच्या पयलीं स्कुलान हजर रावचें पडटा परत भुरग्यांक खंय तरी घेवन स्पोर्ट्साक वयता कल्चरल एक्टिविटीज आसा सगळे बाकीच्यो स्कुलाच्यो एक्टिविटीज आसा सगळे थंय हे भुरगे तेंकां घेवन वता स्कुलाच्या भुरग्यांक जाल्यार इलेक्शन ड्युटी तेंकां घातले वता गव्हर्मेंटाचे बाकीची फंक्शनां जाली बालरथाच्यो बसी तुमी घेता इतले आसून सुद्दां तुमी तेंकां म्हणटात तेंचो पार्ट टायम जॉब आनी तेंकां जाय तशें वापरून घेवन 5500 आनी 11000 तुमी इतले वर्सां तेंकां पगाराचेर तुमी तेंकां दवरता आनी ते सुद्दां जॉब सेक्युरिटी म्हणटा ती तेंकां खंयचीच ना. इतले वर्सां आमी सांगून सांगून सुद्दां गेल्या वर्सा आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्यान सांगलें असेंब्लीन की तेंचे सगळे इश्यू आपूण रिझॉल्व करतलो
पुढे अजूनपर्यंत जाऊना आणि काल राती परत एकदा सीएमान ह्या प्रश्नाचे उत्तर देताना सांगले की आपण 10% खर त्यांची सॅलरी वाढवता, बाकीचा विषय काहीच ना, तो आता 12 महिन्याची सॅलरी गेली त्यांगेले, बाकीचा जो प्रश्न असा त्यांचे हॅरेसमेंट असा तेजेर कोणूच सांगा लक्ष दिना जाल्यार हे किती आता आता ह्या भुरग्यांनी खंय वचपाचे? बरे आम्ही जर आवाज उठवपाक रस्त्यार येयले जाल्यार रस्त्यार कित्याक येता? आज ते उरलेले ना, डेमोक्रेसीन आमकां आवाजूय उठोवंक मेळना की खंय तरी मागीर ते पॉलिटिकली तुमी मोटिवेटेड म्हणटा. ह्या आतां एका प्रश्नाक ह्या उत्तर जावन ह्या एका सोल्युशनाक सुयमान आमकां आतां कितें तूं आतां हे दिता? आमी इतले तेंप आमी रावली तुज्या उतराक मान दिवन कसलेंच आमचो हें ना. आज आमचो अंत सोंपलेलो आसा. आज भुरगे आमचे तांकां आतां कितें करपाचें कळना. एक म्हणजे थोड्यांच्यो नोकऱ्यो गेल्ल्यो आसा. आमी डायरेक्टराक मेमोरेंडम दिलां आनी सांगलें की बाबा आमकां जॉयंट मिटींग जाय. सीएमाकूय रिक्वेस्ट केली जॉयंट मिटींग आपोवया, हेजेर कितें तरी सोल्युशन काडया. कारण ही सर्वीस जरी तुमी म्हटली पार्ट टायम जाल्यार आतां ती कंटिन्यू सर्वीस प्रत्येक स्कुलांनी बस ही जायच आनी ही सर्वीस आतां प्रत्येक स्कुलांनी आसा. दुसरें त्या आमी तुमकां व्हिडियो एक शेयर करतले अश्यो कितल्योश्योच बसी आसा तेंचे कंडिशन आज इतले वर्स जाल्ले आसा. हे ड्रायव्हर स्वताच्या रिस्काचे, तांकां इन्शुरंसूय ना, स्वताच्या रिस्काचेर हे सगळी हे आसा पळय ती सर्वीस आसा ते करता, भुरग्यांक हाडटा व्हरता आनी बसींची हालत आज इतली खराब जाल्ली आसा. बरें सरकार म्हणटा आमी स्कुलांक ग्रांट दिता. स्कुलाक ग्रांट जर दिता तितूंत सॅलरी येता, मेंटेनन्स येता, जाल्यार एक एक स्कुलां आसा ते भुरग्यांचो पगारूच घालिना, मेंटेनन्स तर करीत ना सारको, जाल्यार हो पयसो वयता खंय? हेजेर एन्क्वायरी कोण करतलो? हे आमी कितलीशींच एग्जाम्पलां आमी दाखोवन दिलीं डायरेक्टराक, जाल्यार तो म्हणटा आमी हेजेर विचार करतले, आमी हेजेर सोल्युशनां काडटले. आतां केन्ना काडटले? म्हणून आयच्या ह्या दिसा ह्या प्रेसांतल्यान हांव सीएमाक एकूच याद दिवंक करून दिवंक सोदतां, प्लीज तुमी हांकां ग्रांटेड घेवं नाकात. हे खंय तरी आमचे जे फ्युचर आसा गोंयचे भुरगे स्टुडंट आसा हेंच्या जिवाशी तेंचे नाते एक तेंच्यांनी जपलेले आसा आनी बरे भशेन आमची आपली सर्वीस ते करता, तेंकां अशे रस्त्यार उडोवं नाका. हेजेर वेवस्थीत पॉलिसी जावन तेंचे आरआर तेंच्या खातीर तेंचे तयार करात. वेवस्थीत तेंकां एक तुमी पगार एक कितें आसा तो म्हणटा तो तुमी एक कितले दिता पूण तो पगार वेवस्थीत एक फिगर तुमी फायनलायज करात आनी वर्सान वर्स तेजेर कितें वाड जातली कितले टक्क्यांनी ते फायनलायज करात. उठसूट तुमी एक सांगतले, मॅनेजमेंट एक उलयतले आनी हांगा कोणाचो बापूय कोणाकूच हें ना, कोणूच हेजेर दखल हेजी घेवच्यो ना जाल्यार हेजेर मागीर हेजो गंभीर परिणाम म्हाका दिसता जातलो. आनी भुरग्याची आज अशी मानसिकता जाल्ली आसा आमी स्ट्रायक करचे ना, पूण सरकारूच जर आमकां